थंय सायडीक नुस्तें मार्केट आसा आनी नुस्तें मार्केटा लागून लोक येता हिंगसरल्यान भोंवंक आनी एक क्लीन ना नुस्तें मार्केटाचे लोक सोडा आनी हे सद्या इस्कॉला भुरगे सुद्धा येता हिंगा आनी लोकल लोक सुद्धा भोंवता तितून जिवाणे कितें दुसरे कितें कीड बी आसूं शकता लोकांक चालू जाल्यार हेची रिस्पॉन्सिबिलिटी कितें एक क्लीन करचें इतलेच मागणी आसा आमचे पंचायती कडेन आनी गोवोरमेंटा कडेन. आणि भुरगे इस्कॉला भोंवताय होटल घेवन टर्न काडला टर्न काडपाक जाय कोणूच पळयना ना कोण पळयना. जिवाणी बी कितें आसा हांगा जिवाणी बारीक बारीक आतां ताप पडले न्हू जिवाणी भायर सरता. नमस्कार. आम्ही सावर्डे मतदारसंघ आणि कुडचडे मतदारसंघ हांकां जोडणारो जुवारी ब्रिजाचे आसा जो बांदकाम खात्याचो ब्रिज आसा. आमी पळयता कितलीशीं वर्सां पळयता दोनी सायडीच्या ब्रिजाच्या स्पेस आसा ती जे पादचारी आसा तांकां येवपा वचपा आसता पूण ही पादचाऱ्यांक चलपाची जी स्पेस दवरला ती सोयीस्कर आसा काय कितें. हांगा जर पळय झाडां जी आसा दोनी वाटेन जी आसा वाडलेली आसा. सेकेंड गजाल आसा हांगा इस्कॉलाची भुरगीं आसतलीं ती चलत हांगा ह्या फुटपाथ वयल्यान जी ह्या स्पेस चोवला पुला सायडीन तेजे वयल्यान वयतात म्हणजे व्हाडल्या हितूंतल्यान बारीक बारीक जिवाणी जी आसा ती त्या भुरग्यांक दिश्टी पडटा. अनेक वेळा पालकांनी बोवाळ गेलो पूण हे निवळ करपाक शकलो ना. आमी पळयता की सावर्डे पंचायत जी आसा ती सावर्डे पंचायतीन खंय तरी लक्ष दिवपाक जाय आनी PWD खात्याक हे खंय तरी एक इन्स्ट्रक्शन दिवपाक जाय लेटर करपाक जाय आसलें पूण तें आयज पर्यंत जाल्लें ना. आमी पळयता की बांदकाम खातें हें चर्चेक येयल्लें आसा वादग्रस्त ठरलेलेंच आसा. अनेक मंत्री जावन गेले आनीक आयज हें खातें जें आसा तें PWD खातें खुद CMा कडेन आसले कारणान जे ऑफिसर आसा तांकां कांयच भंय पडून गेल्लो ना. कारण हे जे खात्याचे मंत्री आसा पणजे CM पणजे उरता म्हणटनीक ऑफिसर आपल्या जाय ती मनमानी कारभार करतात. जे हांगचे जेन्ना मंत्री आसताले निलेश काब्राल आसतलो किंवा हेजे पयलीं पावसकर जावन गेलो तेन्ना खंय तरी लागीं मंत्री आसले कारणान खंय तरी एक ऑफिसराक भंय उरताली की मंत्री आमचे खंय तरी बडी मारतलो म्हणून. पूण आयज खंय तरी सुस्त जाल्लें हे बांदकाम खातें परत एकदां ताका जिवदान हाडपा खातीर मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान खंय तरी लक्ष घालपाक जाय. अशी जेन्ना गजाल जाता जेन्ना आमी म्हणटात की भुरग्याचे अंत्योदय तत्वाचेर जर सरकार जर आसा जाल्यार अंत्योदय तत्व जें आसा तें एक सुद्दां लागता. भुरग्याची काळजी घेवप तितलेंच मोलाचें आसा. हांगा पेरंट्स आसतले किंवा जे जाणटे लोक आसा बुजुर्ग लोक आसा ते चलत ह्या स्पेसींतल्यान वयता ही योग्य आसा काय कितें स्पेस चलपाची हो तितलोच प्रश्नचिन्ह आसा. ताका लागून ह्या हेजे सावर्डे जुवारीच्या ब्रिजाचे एक सायडीची स्पेस आसा जी फुटपाथ केल्ली आसा पादचाऱ्यां खातीर चलपा खातीर ती खंय तरी निवळ करची आनी हांगा भुरगे इस्कॉलाचे भुरगे आसतले किंवा बाकीचे लोक जे आसा तांकां खंय तरी सुरक्षा दिवपाचे प्रयत्न जो आसा किंवा यत्न आसलो किंवा त्या संदर्भात काम करपाची पावल उचलची ही बांदकाम खात्याची तितली जबाबदारी आसा. इन गोवा उदय देयकर सावर्डे.